देवीक काकलुटीचें नोवेन दुसरो दीस. ह्या नोवेनांत आमी मागुया पाद्री आनी म्हत्वाच्या खातीर. तांचे वरवीं आमकां जायतें बरेंपण मेळटा आमच्या जिवितांत. पवित्र कुर्साचे खुरीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगल्या पाद्री आनी म्हत्वाशां खातीर मागुया. तांचे वरवीं सगल्या मनशा कुलाची देवाची काकलूट देंवता. बोग काकुरसाराची इसू तुजे वरवीं सगलें बरेंपण येता. पाद्री आनी म्हत्वाशां सोवें तुजी कृपा चोडय. ह्या वरवीं तुज्या मोळ्यान ती फावो तो पोरी फळादीक जावंक ताणें काकलुटीच्यो कोरण्यो करूंक आनी देवीक काकलुटीचें देवसांव उतरां आनी देखीन सगल्याच्या काळजांत रिकूंक आमी मागुया. थोडोसो वेळ ओगी रावन सगल्या माद्री आनी पाद्री पासत मागुया. तशेंच आमच्योय गरजो येद्या वेळार जेजूक उबारुया. सासणाच्या बापा, तुज्या मोळ्यान वावुरतोल्या वावऱ्याड्यांचेर तुजी दोयाल नदर घाल. तुज्या पुता आनी आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताच्या आपुरबायेच्या शेल्यांक पाद्रींक आनी म्हत्वाच्या भाव भयण्यांक तुज्या आशिर्वादाचें बोळ आनी खेरीत उजवाड दी. हे पोरीं तीं दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक आनी तुजी काकलुटीक ओडून हाडूंक पावूं. आमेन. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची चोर फुंटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकलुटीचो सोमदीर उदको जालो. जिविताची चोरी अगोणीत देवीक काकलुटी आख्या संवसाराचेर तांपणें घाल आनी तुकाच आमचेर वयर रितो कर. काकलुटीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलोल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामकां यो. तुजी कोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायण्याक पड दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो तुजे थंय आसा. उस्त्रेम तूं सुदो आनी सुदय तुजो पूत जेजू. बागेन ते मरे देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो. आंकवार मोरेतायन जल्मलो. पोंत पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोद्यान देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जेवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तां जिव्यां आनी मेल्यांची मोसवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोवे पवित्र सोबे भक्तांचो एकताल पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदके इश्ट कोश्टां खातीर
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पाद्रींची काकलूट कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची काकूट कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमचे पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाच्या भाव भयणांची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या म्हत्वाची भाव भयणांची आनी पिडेंत आसलेल्यांची सगळ्यांची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या पिडेंत आसलेल्या पाद्रींची आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूचे बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर. जेजूच्या बोदकेस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी पिडेंत आसलेल्या पाद्री आनी म्हत्वाशांची काकलूट कर.
सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेसू क्रिस्ताची खूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. जेजूच्या भोवतुकीस्ट कोश्टां खातीर आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकलूट कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. पवित देवा, पवित सोर पोरवेदारा, पवित अमोर देवा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. पवित देवा, पवित सोर पोरवेदारा, पवित अमोर देवा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. पवित देवा, पवित सोर पोरवेदारा, पवित अमोर देवा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूट कर. देवाचो मोग वर्तता फूल आनी काकलूट वा वर्तता फॉल. दर एक वाखाणणे फाटल्यान साबाब हांव तुजेर पातयेतां. बापाच्या काळजान सावन व्हांवतल्या देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. देवाचे वर्ते शेगुणांचे देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. समजोणी मेळना तसल्या गुटायचे देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. भोव पवित्रित्वेचे गुटांतल्यान जोरी वरवीं व्हांवतले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. मनशाचे ओ वडव्यांचे जाणवायेक ताव मेळनासलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. सगळें जिवीत आनी कुशलपण उपजोल्ले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. प्रितमे पोरोस वर्ते देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. ओडचोऱ्यांची आनी ओजापांची जोर म्हूण पाचाल्लोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आखे प्रितमे वयर रोडटोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. सोबद मनीस जावन संवसारांत आयलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. जेजूच्या काळजांतल्यान उदके गायांतल्यान व्हांवतली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या आनी खेरीतपणी पातक्यां पासत जेजूच्या काळजांत आसलोली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. विचित्रपणी पवित वस्तींत लिपून आसलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. पवित सभेत स्थापनेंत आसलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. पवित सासणाच्या संस्कारांत आसलोली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमचे नितिवंतपणान आसलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आख्खो जिवीत काळ आमकां सांगात दितोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या मरणा वेळार आमकां वेंगयतोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सासनीक जिवीत दितोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. एमपणांतल्यान उज्यांतली आमकां वाटायतोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. निश्ठूर पातक्यांचें मन
बोदोलनींत आसलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. बोडव्यांक विचित्रपण भाग्यवंतांक समजोण ना तोसली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. देवाचे सोगल्या गुटांतल्यान ताव मेळोना नासलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सोर दोळडीरपणांतली भायर काडलोली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. कांयच ना तुवें आमकां जिवीत दितोली देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या हातांतले रोसणेक वेंगोयतोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सोगल्या हात रोसणेचो मुकूट जोडलोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या भितर आमकां बुडून दवरतोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. कोणती बरीत काळजाच्या गोडव्या विसवाचे देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. निराशी ओतम्याच्या निमाण्या वरवंसाचे देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. काळजाचे सुगूरपण भिरांतेंत शांती दितोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. भाग्यवंत ओतम्यांचो आनंद आनी सुखाचो तेंगशी म्हूण पाचालोले देवीक काकलुटी हांव तुजेर पातयेतां. बोरवंसो नासलोल्यांक बोरवंसो दितोले देवीक काकलुटीक हांव तुजेर पातयेतां. शेवटाचे मागणे. सासणाच्या देवा, तुजे सोवें समोरपण तोसली काकलूट सोपना तोसली काकलूट आनी सोरोना तोसलें दोयाळपणाचें बांदार आसा. दोयन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे ताईं तुजी काकलूट वाडोय. हे वरवीं आमच्या आगोड्याच्या खिन्नांनी आमी निराशी जायना जावं वो उर्बा सांडिना जावं ती वाडोय आनी वाडोय दोनया व्हडा बोरवंशान मोग आनी काकलूट जावन आसलोली तुजी पवीत कुशेक आमचें समर्पण करूं. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्या आदी आतांनी सदां काल. आमेन.